परिस्थितीत सगळ्या गोंयकाराचो एक उलो तुमकां मारतात आनी त्यावेळी तुमी हे सगळे खंयच्या पद्दतीन ते देवाचें झाड ज्याची गोंयकाराची निश्ठा ताजेर आसा, खापळेश्वर देवाचे देव हे भक्त आसा सगळे आसा तांची सगळ्यांची निश्ठा ताजेर आसा. परवरी फ्लायओव्हराच्या कामाक लागून कित्येक वर्सां फाटलें वडाचें झाड आनी खापळेश्वर देवस्थान खंय तरी धोक्यान आशिल्लें. हे झाड ट्रान्सलोकेट करपाचें आसून ताचे खाने बारीक केल्ले, मात समाज कार्यकर्ते, पर्यावरण कार्यकर्ते तशेंच स्थायिकांचो ताका बरोच विरोध आशिल्लो. ह्या जागृत देवस्थानाचेर लोकांची बरीच श्रद्धा आशिल्ली, भावार्थ आशिल्लो. देखून हे देवस्थान आनी वडाचें झाड राखपा खातीर उत्तर गोंयचे MP श्रीपाद नाईक, कांय पर्यावरण आनी समाज कार्यकर्त्यांनी थेट दिल्ली वचून केंद्रीय रस्ते येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांची भेट घेतली. त्याच प्रमाण हे झाड वाचून फ्लायओव्हराचे काम करचे अशें निवेदन सगळ्यांनी केंद्रीय मंत्र्यांक सुपूर्द केलें. त्याच प्रमाण हे झाड वाचून कशा रित्या फ्लायओव्हराचे काम करूं येता हें आपूण पळयता अशें आश्वासन केंद्रीय मंत्र्यांनी तांकां दिलां. त्याच प्रमाण तांणी इंजिनियरांक सूचना दिल्ल्याचें MP श्रीपाद नाईक सांगतात. आपले वडाचें झाड आसा तातूंत एक देवा समान हे सगळ्या लोकांनी परवरेच्याच न्ही तर येतल्या लोकांनी ताका मानिल्लें आसा. आनी त्याच बरोबर झाड आनी खापळेश्वर देवस्थान हे एकत्र आसा आनी लोकांची श्रद्धा त्या हाजेर आसा. त्यामुळे प्रत्येकाचें हें आशिल्लें की ते झाड खंयचेच पद्दतीन हायवेक जें आयलां तें तुटोवंक जायना, ताका हात लागूंक जायना. आनी त्याच पद्दतीचें रिप्रेझेंटेशन आज आमी सगळे गोंयचे वाठारांचे सगळ्या भागांतले जे आमचे नागरीक आहात ते आज हांगा आयले. तातूंत पत्रकार आसात, बाकी सगळे ह्या सगळे सामाजीक हातूंत कार्य करपी आसात, कार्यकर्ते येवन आज आमी नितीन गडकरीक निवेदन दिलें आनी आमी रिक्वेस्ट केलो की जरी उशीर जाला इल्लेशें पयलीं करूं जाय आशिल्लें, सोंपें पडटा आशिल्लें, पूण आतां खंयच्याय परिस्थितींत सगळ्या गोंयकाराचो एक उलो तुमकां मारतात आनी त्या वेळी तुमी हे सगळे खंयच्या पद्दतीन ते देवाचें झाड ज्याची गोंयकाराची निश्ठा ताजेर आसा, खापळेश्वर देवाचे देव हे भक्त आसा सगळे आसा तांची सगळ्यांची निश्ठा ताजेर आसा. त्यामुळे ते सांबाळपाचो प्रयत्न करचो आनी हे करचें अशें हेतूंतल्यान तांणी ते सगळे पळयलें, ते हाजेर सगळें पळोवन घेतलें, मॅपाचेर पळोवन घेवन आनी आमकां एश्युरन्स दिल्ले आसा खंयच्या पद्दतीन ते सांबाळपाचो प्रयत्न करता. आनी इंजिनियरांक तांणी ऑर्डर दिली की हे खंयच्या पद्दतीन हे उरो जाय अशे पद्दतीन करून आपल्याक रिपोर्ट दी म्हणून. आमकां बरें दिसलें की आमी ज्या तरेन हांगासर इतले एफर्ट्स घेवन दिल्ली गेल्ले ते आमकां सार्थक जालें. आमचे मनांतले जे ध्येय आसले आनी तेचे कृपेन जे कितें घडपाक जाय आसलें ते आमकां घडलेल्या भशेन दिसलें. आमी तेका लागून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हो एकवट जो आसलो हो परवरकारांचोच न्हू तर आख्ख्या गोंयाचे देवस्थान सगळ्या एक्टिविस्टांनी इतलो भर घेतलेलो की तांकांय दिसता की आमची जे आर्थीक कितें आसा, जी झाडां आसात ती व्हडले व्हडले बनियन ट्रीज आसात हे आतां परत जावपाक ना इतले बेगीन. ती वर्साची बेडा ती कळ्ळें न्हू. ती सांबाळपाक लागून जे तुमी जे इतले काम करता तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमचो असोच लक्ष आसचो प्रत्येक. कित्याक आतां जे डेव्हलपमेंटाच्या नांवाचेर सकयल अशें जे कितें नासधूस जाता, जी आमची झाडां कातरतात आनी कितें जाता, एनवायरमेंट पाड पडटा, तेचेर अशेंच तुमचो एकवटान लक्ष आसचो. ह्याच झाडां बरोबर बाकीचेंय जर तुमकां खंय कितें दिसलें जाय जाल्यार सगळ्यांनी एक कडेन रावन आमचें गोंय सांबाळपाक लागून सुद्दां प्रयत्न करपाची गरज आसा. आनी ते तुमच्या माध्यमांतल्यान हे सगळें घडटा हे पळोवन तूं मनाक बरें दिसता. खापेश्वर देवस्थान आनी ते वडाचें झाड म्हणजे परवरकराचें श्रद्धास्थान आसा, शिमेचें देवस्थान आसा आनी इतलें जागृत देवस्थान शिमेचें देवस्थान असल्या कारणा खातीर ते स्थलांतरीत करपाक शक्य नासलें आनी ह्या खातीर आमी आवाज उठयलो. आनी आमकां देवान प्रेरणा दिल्या प्रमाणे आज आमी दिल्ली पर्यंत येयले आनी आमचे श्रीपाद भाऊ जे उत्तर गोंयचे खासदार आसा त्यांच्या कडून बरे तरेचे आमकां सहकार्य लाभले आनी नितीन गडकरी साहेबांचो अपॉइंटमेंट बी मेळ्ळो. तांकां टायम आसना, एकदम बिजी मनीस, युनियन मिनिस्टर आसा, तरी आसतना आमकां तेंच्यांनी आयकून घेतले आनी एक झाड वाचोवपा खातीर आमची इतली धडपड जी आमची चल्ल्या ती तांकांय बीन दिसली आनी त्यांनी एक आमची स्तुती केली. एक कुतूहला पोटी तेंच्यांनी सांगलें की बाबा कितें करपाचें आसा तें आमी करतले, हें झाड वाचोवंक शकता, कशें वाचोवंक शकता आनी सगळे तरेचो प्रयत्न जे इंजिनियरा कडसून कन्सल्टंटा कडसून जो जावपाक जाय तो जातलो ही तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिलें.
नितीन गडकरी साहेब तांकां सुद्दां आमी दिवचे आनी मेळचे म्हणून आनी आमी थारायलें की आमी ते निमतान आयज दिल्ली आमी तेच्या बंगल्याचेर वचून आमी पार्लिमेंट चालू आसा तेंच्यांनी आमकां भाऊक आमी मेळ्ळे, श्रीपाद भाऊक आमचो MP युनियन मिनिस्टर तांकां मेळ्ळे आनी तेंचे कडसून आमी एडवायस घेवन आमी फुडें सरले आनी आमी आयज जे मेमोरंडम दिलो तांकां की जे देवस्थान आहा ते देवस्थान आमचें खापरेश्वर देवस्थान रोडाच्या अडचणी खातीर आहा ते आमी तुमचे कडसून आमकां एक अपेक्षा आहा की ते तुमी वाचयतले, म्हणजे ते देवस्थानाचें झाड जें आहा तें मारूंक दिवचें ना आनी तें देवस्थान आहा गांवचें देवस्थान आहा आनी तें देवस्थान आहा की लोकांचें श्रद्धास्थान आहा जें धांवणा पावणारो देव तो आनी अशें हांवें म्हटलें गेलें आतां की तें जागृत देवस्थान आनी तो वोड जो आहा देवस्थान आनी वोड ते एकाच परिसर तितल्याच जाग्यार आहा रोडाच्या एका सायडीक आनी अशें सांगलें की आमी तें देवस्थान कशें कितें हितून वाचोवचें आनी तेंच्यांनी सांगलां की फाल्यां हे 2-4 दिसांनी हे 2-3 दिसांनी तेंच्यांनी एक्सपर्ट जे आहा रोडा खातीर जे रोडाचें काम चालू आहा ते रोडाचे एक्सपर्ट जे आहा खुबशे जे आहा ते तेंच्यांनी साहेबान सांगलां नितीन गडकरी साहेबान इवन भाऊन सांगलां की ते तुमी पळया आनी फुडलें कशें कितें करपाचें झाड वाचून फुडें कशें कितें करपाचें तें तुमी त्या देवस्थानाक ते वाचोवन जावं झाड वाचोवन जे कितें आहा तें तुमी काम सुरवात करा आनी तो पर्यंत थंयसर कांयच करचें न्हू हांवें तेंच्यांनी सांगलें जाता तितलें बेगीन करचें म्हणून सांगलें आनी हे 2-4 दिसांनी एक्सपर्ट जे आहा ते एक्सपर्ट येवपाचे आहा. वडाचें झाड म्हटल्यार पयलीं आमच्या नजरेन येता स्वामी समर्थ सदांच आमी वडाच्या झाडा पोंदा बसलेलो पयला तपश्चर्या करताना आनी अशे खुबशे आमचे संत आहा तेच्या खातीर ह्या झाडाक महत्व आहा कित्याक देवानी ताका महत्व दिलेलें आहा ह्या झाडाक आनी ही झाडां वाचोवप म्हणजे आमचें तें कर्तव्य. आमी पळयतात डेव्हलपमेंटा खातीर खुबशे वड मारतात कितें जेका सोल्युशन आसता पूण सोल्युशन काडूंक सोदिना पण आतां ह्या झाडा खातीर सोल्युशन आमी काडपाक दिल्ली येयले नितीन गडकरीजी सराक सांगलें श्रीपाद भाऊ वांगडा आसलेलो तेणेंय समजोवन सांगलें कितें ऐकलें तेणी आनी सांगलें कितें तरी सोल्युशन काडया आनी झाड वाचोवया म्हणून तें सो ह्या झाडाचेर आमी खुबशे एक्टिविस्टांनी आवाज उठयलो गांवांतल्या लोकांनी आवाज उठयलो आनी गांवांतल्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा तुमी भायर सरोन ह्या झाडा खातीर तुमी आवाज उठयलो म्हण तुमी आयज आमचे बरोबर ना पूण तुमी त्या झाडा खातीर आवाज उठयलो म्हणून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमी जर आयज हक्का खातीर झगडले जाल्यारूच कितें तरी बदल जातलो. आयज हे नितीन गडकरीजी सरान आमकां सांगलां की हे झाड आमी वाचोवपाचे प्रयत्न करतले म्हणून. श्रद्धास्थान जी आसा आमचे पर्वरी पावना कडेन वडा कडेन पावना कडेन थंय नांव येदें व्हडलें म्हत्वाचें आसा तें आमी अबाधीत दवरपाचो प्रयत्न केलो आनी हांगासले आमचो श्रीपाद भाऊ हांगालो आमचो मेंबर ऑफ पार्लिमेंट तेणी आमकां खूब हांगा हितून सहकार्य केलें. तेणी आमकां स्वताहून नितीन गडकरी जी आसा PWD मिनिस्टर आहा तेजे कडेन येले आनी तेणी आमकां सांगलें आतां कार्तिकान सांगलें त्या प्रमाणे आमी खरोखरच धन्यवाद दिता की जे आमकां देवान जी बुद्धी दिली सगळ्यांक आमची टीम वर्क म्हणटा हेका टीम वर्क आमचें आनी आमच्या वांगडा गोंयांत जितले आसा आनी तुमी स्पेशली आमची गोंयची मिडिया जी आसा खरोखरच मिडिया इतलें बरें काम करता आमच्या गोंयांत सत्य हे हाडून दवरता. थोड्यांक वायट दिसता थोड्यांक मातशें हें दिसता त्रास जाता पूण हे जी गोश्ट जी आमची खापरेश्वर देवस्थान जें आसा न्हू तें झाड हें आमकां उरतलें ही गॅरंटी आसा आनी देव आमकां बोडगेश्वर आनी सगळ्यांनी सहकार्य केलेलें आसा. आनी मेमोरंडमाचेर तांकां सगळें सविस्तर आमी सांगलें की बाबा ह्या झाडाचें म्हत्व कितें आसा तें हांव म्हणलें तांकां सांगलें की बाबा हें झाड तें जालेंच कळ्ळें तुका ताजे नंतर खुबशे पक्षी येतात थंय आमी म्हणटात भक्तीभवन आमी म्हणटात की बाबा थंय नागोबा आसा वटपौर्णिमा सगळें तांकां विशय ते सांगले आनी खास करून हांव आमचे जे क्रिस्तांव भाव जे पळय आसात जे ग्रीन ब्रिगेडीचे आसात आबेर्तीन बाब तांणी ह्या कार्याक लागून खूब सहकार्य केलें आनी ताणें मुखार सरून हें ड्राफ्टींग करून एक मेमोरंडम ताजे पर्यंत पावयलें आनी ताणें तें सगळें वाचून आमचें कितें तें मुखार थारायता म्हणलां आनी कन्सल्टंटा कडेन आमची थोडी वार्तालाप जाली आनी कन्सल्टंट व्हेरी पॉजिटीव आसा आनी बाबा आमचे श्रीपाद बाबा आशिल्ले आनी नितीन गडकरीन आमकां टायम दिलो तातूंतल्या भितर आनी त्या खातीर आमी सगळे कितें म्हळ्यार पॉजिटीव आसात आशावादी आसात आनी आमकां पक्को निर्धार आसा की आमी हें खापरेश्वर देवस्थान जें पळय आसा तें आनी व्हड हें वाचोवपाक आमी समर्थ म्हळ्यार हें आमी सक्सेस जातले.